जीएसटीक लागून कांय वस्तू सवाय जाल्यात। ताचेर लोकांच्यो प्रतिक्रिया घेवपाक भाजपाचे फुडारी आनी वावुरपी म्हापशा मार्केटात भोवले। त्या उपरांत नव्या जीएसटी दराक लागून लोकां बरोबर पसरकारूय खोशी जाल्यात अशें सदानंद शेट तानावडेन मिडियाक सांगले। आजच्यान जीएसटीचो रेट जो आसा पळय तो इम्प्लिमेंट जाला ओन्ली 2 स्लॅब 5% एंड 18%। आनी म्हणून मोदीजीन म्हणलें की सगळ्या दुकानांनी वचात, तांकां तेजें अभिनंदन करा आनी सगळ्याक म्हणून आज मुद्दम आमी तुमकां मेळपाक येता। स्वदेशी प्लस स्वदेशी वापरप हें तेंचें एक मॅसेज हरगर सर। थँक्यू। कसो जीएसटी जी आसा ही नॉर्मली कॉमन मनशाक जे गुड्स लागतात तातूंतल्यान बरोच रेट कमी केल्लो आसा। कांय गोश्टीचो न्ही, कारण आमी आतां भोंवताले मार्केटान, बरेच जे दुकानदार आसात ते म्हणटात की आमकां तेजो बरो बेनिफीट जातलो आनी त्यामुळे एकंदर सगळ्यांचे अवेरनेस करपाक लागून आज आमी सगळ्यांक सांगपाक भोंवतात। समज गोंयभर देशभरांनी भोंवतात आनी त्यामुळे एकूण इम्पॅक्ट जो आसा तो ऑटोमॅटिकली जेन्ना मार्केटान वस्तू कमी रेट जाता त्या वेळाचेर खरेदी वाडटा। खरेदी वाडली की परत प्रोडक्शन जाय पडटा, प्रोडक्शन वाडलें की तातूंत लेबर जो आसा तो वाडटा, त्यामुळे सगळ्याच जाणांक काम जें आसा तें तातूंतल्यान मेळटा। आनी ज्या वेळाचेर जीएसटीच्या माध्यमांतल्यान, कारण प्रोसेस जो आसा तो जर सादो सिंपल केलो जाल्यार खूब जाण त्या प्रोसेसान येवपाक पळयतात आनी सरकाराचो रिवेन्यू वाडटा, जाचो यूज जो आसा तो हे देशाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक, हेल्थ सॅक्टर आसत ह्या सगळ्या आनी सोशल स्कीम ह्या संदर्भात तो बऱ्या तरेन वापरपाक। आनी त्यामुळे आमी भोंवतना प्रत्येकान बऱ्याच जाणांनी स्वताहून सांगलें की आमी स्वदेशी म्हज्या दुकानाचेर सामान दवरता म्हण आपण बोट लायता, मागून घेतलें। कांय जाणांनी म्हटलें की जीएसटीक लागून आमकां भरपूर फायदो जाल्लो आसा। आमच्या कांय कपड्यांचेर 18% आशिल्ले ते 5% आयले, 5% आशिल्ले ते नील जाल्ले आसा। आनी त्यामुळे एकूण बरें उत्साही वातावरण आसा अशें एकूण भोंवल्या नंतर कस्टमरूय कांय आसात जे खरेदी करपाक आयले तांचे कडेनूय आमी उलयले। तांच्यांनी सांगलें की खरोखरच आमकां हाचो फायदो जाल्लो आसा, त्यामुळे नरेंद्र मोदीजीक आमी धन्यवाद दिता। अशा तरेचें एकूण वातावरण संबंध अजून सगळे मार्केट पूर्ण करून आपण बऱ्याच भागे भितर फिरता आसतना दिसता। भांगराच्या दरात जीएसटीक लागून उणाव जावं येता काय कितें असो भांगराच्या मोला संदर्भात मिडियान प्रश्न विचारलो। त्या वेळार तानावडेन दिल्ली ही जाप। जीएसटीच्या हातूंतल्यान तें वेगळें आशिल्लें। हो जो हे आसा जीएसटी स्पेसिफीक कांय ज्यो गोश्टी रुटीन ज्यो लागणाऱ्यो आसा त्या हातूंत तातूंत बिल्डींग मटेरियल आसत, खावपाच्यो वस्तू आसत, ह्या संदर्भांतल्यो सगळ्यो ज्यो हे आसा ते सगळे कमी जाल्ले आसा। इवन जी लग्जरी कार जी आसा ती कार पयलीं ती 40% जरी आसली आसत जाल्यार पयलीं 28% प्लस सेस लागतालो, सो ऑलमोस्ट ती 43-44% वयताली। आज सेस कट केला आनी त्यामुळे केवळ 40%। त्यामुळे लग्जरी कार जरी घेतली आसत तातूंत सुद्दां 3 ते 4% रिड्यूस जाल्लें आसा। त्याचो फायदो सामान्य मनशाक मेळटा।